सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया लुकासो शुभवर्तमान आणि आवस्वर्धा वळ 25 आणि 7 पर्यंत Luke's Gospel chapter 10 verses 25 to 37 मोग ससनीक जिविताची वाट एक दीस शास्त्रां भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री ससनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचय जेजून ताका सवाल केलें नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा तूं तें कशें समजताय ताणें जाप दिवन म्हळें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्परान तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलय बऱ्या समार्यकाराचे ओपार पूण तो आपलें सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण जेजू ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो एक मनीस जेरुसलेमांतावन एरिकोक देंवन वेताना सोरांच्या हातान सांपडलो ताणें ताचें सगळें नागयलें ताका मारन घाय केलें आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले अशें आसता एक येजाक तेच वाटेन देंवन वेतलो ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगल्यान चलतच रावलो तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बगल्यान चल्लो शेकी ते वाटेन वेतलो एक समार्यकार ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो लागींसन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एका सत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करशिताय तें फाटीं येताना हांव तुका फारीक करतां ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता शास्त्र्यान जाप दिली ताची दया केली तो जेजून ताका सांगलें वस आनी तुंय तशेंच कर देवाचें उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता शास्त्र्यान जाप दिली ताची दया केली जेजून ताका सांगलें वस तुंय तशेंच कर आज देवाचें उतर आयकून कितें आमी करचें म्हणून जेजू तुका म्हाका आमकां वाट दाखयता हांगासर सकाळीं स्तुती गायन चलतलें आनी थंयसर फाटल्यान पयलें ते नेण्टे भुरगे अन्न आयलें ताच्या आजे सांगात आनी ती फाटल्यान बसलीं आनी उपरांत थोड्या वेळान आमच्या जॉयलीन आयलें जियाक घेवन ती थंय फाटल्यान बसली थोड्या वेळा उपरांत अन्न उठलें ताजें बूक घेवन सकला धरणीर बसलें जियाय उठलें ताजें टिफीन घेवन धरणीर बसलें अन्नान ताचें बूक उक्तें केलें आनी जियान ताजें टिफीन उक्तें केलें आनी पयलें टिफीन उक्तें करून जियान अन्नाक दिलें अन्ना संतोशान हांसून स्विकार करून दोगांय सांगाता मेळून खावंक लागली सकाळीं जाल्लें घडीत थोड्या हप्त्यां पयलीं एका व्हिडिओ पळयल्लो एकलो थोंडो मनीस ताका चलोवंक जायनासलें रस्त्यार बसून भीक मागतालो आनी थोडीं ताका कितें इनाय पयशे घालून वेतली पूण ह्या तोंट्याक भिकाऱ्याक पळयलो एकलो पुलीस ऑफिसर तेणें जेन्ना वेताना त्या भिकाऱ्याक ताणें उठयलो आनी आपल्या जिपान बसयलो आनी लोकांनी चिंतलें वा आतां भिकाऱ्याक स्टेशनांत व्हरून लोकांपांत घालता म्हणून
बोदलाक त्या पोलीस ऑफिसरान कितें केलें ह्या भिकाऱ्याक एका वजन तुकच्या त्या अंगडीक आपोवन व्हेलो आनी थंयसर आमचे वेट पळयता न्ही वजन पळयता न्ही कितलें म्हणून ते एक मिशीन काडून गेले आनी तें मिशीन काडून घेवन हाका दिवन भिकाऱ्याक दिवन परत्यान ताका थंयच फाटीं आपोवन हाडून खंयसर तो बसून आसलो आनी म्हणालो ह्या फुडां तुवें भीक मागची गरज ना हें मिशीन तुज्या मुखार दवर आनी थंयसर लोक पळयतलो आनी येतलो आनी आपणाचें वजन तुकतलो आनी थंय बरयल्लें कितें पयशे आसात ते तुका तट्टान घालतलो आनी तुजें जिवन तुका सारूंक वाट उक्ती जातली म्हणून जायते दाखले हांवें दिवयेत भावा भयणीन त्या पोलीस ऑफिसराक ह्या भिकाऱ्याची वळख ना जाल्यार कसली करणी ताणें केली हो तूं भिकारी गी तूं हांगा बसचें न्ही हें तुवें करचें न्ही म्हण ताका बेश्टोवन गेलो गी ह्या लोक येतलो आनी ताका घालतलो आनी ताका कितें तरी भीक मेळटलें हें ताजो दिसपडचो ग्रास तो जोडटलो म्हणून चिंतून गेलो गी बदलाक एक पुढाराची वाटच ताका दाखोवन गेलो देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा डोंट गिव फिश टू एनीबडी टीच देम हाउ टू फिश एंड दे विल हॅव फिश एवरी डे इन देयर लायफ एक दीस भुकेला म्हूण ताका खावंक दिनाका पूण सदांय ताजो दिसपडतो ग्रास जोडची एक वाट ताका तूं दाखोवन दी सदांय ताका ताजो दिसपडतो ग्रास आसतलो म्हणून जायत्या वर्सां जावन आमी देवाचें उतर आयकोन आसा उतर आयकोन कांय फायदो ना जायत्यो शिकोवणी हांवें दिल्यात आमी दिल्यात दिवनी कांय फायदो ना जायतीं तुमच्या मदलीं शिकल्यात तुमी शिकोवणी कांय फायदो ना जें शिकप आमी जोडिल्लें आसा आतां धाकटे शिकतात पळय मो शिकून घरा बसल्यार कितें फायदो नर्सां शिकतात घरा बसून रावल्यार कितें फायदो तुजें इंजिनियरींग केलां हांवें शिकून घरा बसलाय तुजें खंयचेंय डिप्लोमा केलें तूं शिकून घरा बसलाय कितें फायदो ते शिकल्या उपरांत कितें जायचें शिकल्या उपरांत कितें जायचें तुवें जोडिल्ली ती जानवाय तुवें करण्यार उपार बऱ्या करण्यार उपार कार्यगत करीत जाय आतां बरो डॉक्टर म्हूण कसो कळटा डिग्री मेळिल्ले सकट बरे डॉक्टर गी सांगा बरो इंजिनियर म्हूण कसो कळटा एक बरें नर्स म्हूण कशें कळटा एक बरी टिचर म्हूण कशें कळटा एक बरो मॅकॅनीक म्हूण कशें कळटा ताजें सर्टिफिकेट दाखयल्यार वयगी तो कितले म्हूण शिकला म्हूण सांगल्यार वयगी कशें ताच्या कामांनी ताच्या कामांनी ताच्या करण्यांनी तो दाखोवन दिता हाजे पयलें जायते फावटी आयकलां जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1 आनी 22 तावन आयका 25 पर्यंत जेम्स चॅप्टर 1 and verse 22 to 25 देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना देवाचे उतर तुवें यावे आमी ऐकल्यार मात पावाना या वाचून समजल्यार पावाना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करीसय त्या उतरा प्रमाणे करीसय जायते फावटी म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें तुमकां सांगलां नॉट वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक तुमची उतरां न्ही तुमच्यो करण्यो उलोवन दीत म्हणून देखून उलोवंक आमी बरें बरें उलयता थोड्यांक कीर म्हणटात कित्याक थोड्यांक कीर म्हणल्यार नांव दितात कित्याक ती किरां बरी उलयत आसतात खातात आनी उलयतात कांय करिनात भितर बसतात मुखार वास नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात उतर ऐकून त्या प्रमाणे करिना तो आरस्यांत आपले सारखे पळयतल्या मनशा बरी पळय न्ही उतार आयकोनी त्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव आमी करिना तर उतार दिवनी त्या उतरा प्रमाणे हांव करिना तर आरश्यांत पळयतल्या मनशा बरी खंय आरश्यांत पळोवन कितें जाता एक घडी पळयता आनी मुखार बरयलां थंय आपणाचे सारखे तो पळयता पळयता आनी सलतस रावता कितें फरक पडटा
आरशान ताका बदलिला आहे आरशान ताका बदलिला आहे आरसो तुका बदलीत आहे बायलान बदलूंक पुरो ओ तुजे केस सारके कर तुजो पावडर इल्लो घालून तुगे तोंड सारकें कर लिपस्टीक घालून येयलें तुजें वोंड सारकें कर आनी तुजें वस्तूर पळय आनी तुका बरें दिसना तुका जाय जाल्यार दुसरें घालून सारकें कर म्हणून पूण ती जिनी बदलितात आरसो देखून मुखार बरं येयलां आयका आणि आपूण कसो दिसता ते घडयेन तो विसरता देखून परत्यान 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 आरशा मुखार येता आमी घडयेन तो विसरता पूण जो कोण स्वातंत्र्य दिता ते सगळे नियमशास्त्र 17 वरून पळयता 17 वरून पळयता नियमशास्त्र एक उतार वरून पळयता आणि ताची शिकवण ऐकून विसर नासतना ती करण्यानी सांबाळता शिकवण ऐकून करण्याने सांबाळटा शिकवण करण्या खातीर थियरी प्रॅक्टिकला खातीर जाणवाय बऱ्या जिविता खातीर कितें आमी शिकता तर हांगा येवन खालच्या शिकवणेन सांगलें हांगा येवन एक उतार तरी आमी स्विकार करून घरा वचोंक ना जाल्यार कितें फायदो म्हणून बाबाच्या खालच्या सकाळच्या शिकवणेन ताणें सांगलें जायत्यो संगती आमकां आयको मेळटात आपत्यान एपटी आयल्यार म्हणजे एकंचे हांवें अवगूण सोमा करिना जाल्यार कितें फायदो म्हणून देखून उतार आयकता आनी उतरां प्रमाणे ताची शिकवण ऐकून विसर नासतना ती करण्यानी सांबाळता आणि तांतू थीर रावता तो आपूण करता त्या सर्व कामांनी भागी जाता शिकवण्या प्रमाणे करण्यो आदारता तो ताच्या हर एका कामांत भागीदार जाता तुका एक खाली करणी करना आमी जालें आमचें काम जालें न्ही देवाचें उतार आमकां पळया न्ही भाव भयण देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी आयकोवया देवाचें उतार आसा आमकां परत परत आमकां आयको मेळटा द्वितीय नियम 30 आनी 10-14 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 आनी वर्सेस 10 to 14 पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्यांत ते सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय ओडोले जायत्यो बासोवणी आमच्या उडासा काडल्यो भावान जायत्यो बासोवणी तुवें आनी हांवें तूं पळयत पुस्तकांत वाचल्यात त्यो बासोवण्यो तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेन जारी जायचे जाल्यार कार्याग्रात जायचे जाल्यार कितें करीचे आमी हांगा सांगता देवाचें उतर देवान बासयलें तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे तर आपणायचे तर आमी कितें करीचें परत्यान वाचती वळू पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय पयलें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकान बरोवन घाल्यांत ते सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय आयकल्यार मात पावना आयकल्लें उतर पाळूंक जाय आनी सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय तें सगळें आयकून पाळून मागीर सर्वेस्पराशी आमी येवंक जाय आनी त्या दळा ताणें केल्ल्यो बसवण्यो तुज्या मदीं आमच्या जिवितांत जारी जातात देखून जोशुआच्या बुकांत आवस्वारी 1 आनी 8 आनी 9 सांगता न्ही हें धर्मशास्त्राचें पुस्तक काले आलतारीर दवरल्यार पावना हर एकल्याच्या घरांत आलतारीर तें पुस्तक आसा खंय आसाचें तें आयका धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटांचेर दवर म्हळ्यार कितें साबण चकली केल्ल्या भशेन काम म्हणून अर्थ घे वोंटांचेर दवर म्हळ्यार वाचून राव सदांच वाचून राव तांतू बरयलां आनी तांतू कितें बरयलां तें तुवें 17 पाळचे खातीर पळय कितें 17 कितें बरयलां तें पाळचे खातीर देखून वडल भावान पळय थोड्यांक आमी आनी पुर्व जाता देवान आयल्यो रिती रिवाज्यो फालतेल्यांक जावं परत वडल तिके तीक लागलां परत्यान रायांच्या पुस्तकांत परत्यान ताणें कांड दाखयलें उंच्या आसनार ती उबारलेली पुजेची स्थालां कितें जालीं तशींच उरलीं पूण देवा सुशेराब तांचे देवूनच आयलो लोकांच्या बियान पूण आनी तूं कितें बरयलां तें तुवें 17 पाळचे कोणाक भियेवची गरज ना खालच्या शिकवणेन तें सांगलें भावार्थ तुजो पर्सनल प्रॉपर्टी ती तुजो भावार्थ तुका कोणें ताचेर अधिकार चलोवंक बलात्कार चलोवंक तुका वत्तड घालूंक ना तुज्या भावार्थाक तुवें साक्ष दिवची हो म्हजो भावार्थ धर्म सगळ्यांचो आसूं पुरो भास सगळ्यांचे आसूं पुरो देश सगळ्यां आसूं पूण भावार्थ
तुजो म्हजो भावार्थ गुण कर, धू भाव पयस कर, वायट विघ्नांतले सदांच तो निवार. भावार्थ गुण कर, धू भाव पयस कर, वायट विघ्नांतले सदांच तो. देखून देवाचें उतर आयकल्यार पावना. 17 पाळीचे आनी ताका कितें आता दीस आनी रात दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. परत परत उडास कर म्हणटा. देखून जे कितें तुमी आयकतात परत दीस आनी रात देखून तुमी बरोवन काण घेतात. कित्याक बरोवन काण घेतात? परत घरा वचून परत्यान वाचून नियाळ करचे खातीर. दीस आनी राताचो नियाळ कर. तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी तेन्ना आमी आमच्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतले. जैत ते सुफळ जायना कित्याक? देवाचें उतर आयकतात पूण त्या प्रमाणे आमी जियेना करिना. ते उपादेश पाळून ते आदेश पाळून आमी देवा तशें येयल्यार मात्र आमी सुफळ जाता आनी तुका जैत मेळटलें. देखून देवाचें उतर पाळिल्ल्या वरवीं जैत मेळटलें. देवाचें उतर पाळिल्ल्या वरवीं आमी कितें जातलें सुफळ जातलें. खाली आयकल्ल्या वरवीं न्ही. देखून मुखार कितें पळयलां वास. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव. दृढ राव आनी थीर राव. भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोबे आसतलो. ताजे उतार तूं आयकता आनी पळटा जाल्यार तुवें दृढ रावाय थीर रावाचे. भिये नाका देव सांगता. कित्याक भियोन नजो? कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोबे आसतलो. देखून कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलें आमच्या आवय बापाय केदाळ पर्यंत आमचे सवय, आमच्या भाव भयणी केदाळा पर्यंत आमचे सवय, आमचो गोव आयले भुरगीं केदाळ आमचे सवय. कितले फावटी कितले वर्सां. पूण तुमकां कोण जाय? तुमचे सवय सदां काळाचो देव जाय की ह्या थोड्या काळाक आसची थोडी सैरी मात जाय, इश्ट मात जाय? देखून आज आमी थोड्यांचो सांगात जोडच्या खातीर थोड्या काळाक आमी भियेवन रावता. वडील आसले केदाळ पर्यंत वडील जावन आसतले तुका आनी म्हाका आमकां. हे तुजेर म्हजेर आमचेर अधिकार चलयतले. कितलो काळ पर्यंत ते अधिकार चलोय शकतले. पूण कोणें तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसूंक जाय. सर्वेस्पर तुजो देव. कितें वाचलें न्ही माने? कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोबे आसतलो. देखून हांवें तूं आदेश म्हळ्यार कॅसेटीन तुमकां ते कंतार बरोवन दिला न्ही. म्हजी मोडली कोणी ना ह्या वेळार देव सांगात. काबार जाली जिनी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारा. काबार जाली जिनी म्हजी ह्या फुडा. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी. भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी. भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. म्हजी मोडली कोणी नात ह्या वेळार देवंक सांगात. काबार जाली जिनी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत. काबार जाली जिनी म्हजी. हें सत जाना जाल्यार भाव भयणी न्हू आमी सरस्पर आसूं ताच्या एकवटांत घट्ट आसां स्थिर आसां दृढ रावंक शकता. साबार जाणांक ह्यो बसवण्यो तांच्या जिवितांत केदाळात ह्यो कार्याग्रस्त जातात आनी कळीत ना. देखून आमी काल उतार आयकता हांव तशेंच आयकून सोडटा. त्या उतरा प्रमाणे आमी पाळूंक आसा. उतार पाळून आमी सरस्परांत येवंक आसा आनी त्या दाळा ताज्यो सर बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें जातात? सफळ जातात. आता पाठी वसांनी वाचत द्वितीय नियम. आज हांव तुका दिता तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्हय. आता हो कायदो म्हळ्यार आमकां पुर्व जाता न्हू आमच्या काले म्हणटा संस्था येता न्हू ह्या पयसा बेतोन आयिल्ले तसले कायदे न्ही. देवाचें उतर. कायदो म्हळ्यार देवाची खुशी. ताजे उतरां मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत केल्या. देव कितें खुशी व्हरता हाजे पयलें जायते बड्या मेळकलां न्ही. कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापय. वय मू देवाची खुशी करता तो कोण म्हणजे देवाचे उतार पाळटा तो. देवाची खुशी कशी कळटा तुका? देव कितें खुशी व्हरता तुका आनी म्हाका आमकां कशी कळटा? ताच्या उतरां मुखांतर. देखून आज आमकां देवाची खुशी जावं दी, देवाचें योजन जावं दी, देवाचें वांटो जावं दी, ताची चिंतना जावं दी, आमकां उगडापी जातात केवळ ताच्या. आनी ते उतार तुकाय तेंच म्हाकाय तें सगळ्यांक तेंच बदलताय.
बदलताय सत बदलताय सर्वांक तेंच देखून हांव दिता तो कायदो तुजे सक्ते भायलो न्हय वा तुका चड पयस न्हय तो वयर मोलपार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना ओय चिंते नाकात देवाचो कायदो म्हळ्यार देव सरकार आसा ताच्या आकाशार ताजें सिंहासन आसा ओ थंय हांव ताजे कायदे हेजे थंय हांव ताजे कितें म्हणटा येवजन हेजे चिंता पेजे म्हण चिंते नाकात मोळबार आसा म्हण चिंते नाका आमी तो आयकून पालचे खातीर आमचे पासून मोळबार वचून तो सकला आमचेशी कोण हाडून दीत कोण सर्गाक वेतलो आनी कोण देवा कडेन विचारन तो हाडून येतलो म्हण अशें चिंते नाका आनी परगट करीत आनी तो दर्या पोलतडी ना देखून खंय पयस ना आमी चिंता देवाची आज्ञा देवाचे उपादेश देवाचे उतार देवाची खुशी खंय पयस आसा म्हण आमी चिंता ना दर्या पोलतडी ती ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना आमी तो आयकून पालचे खातीर आमचे पासून दर्या उतरून आमकां तो कोण हाडून दी आतां देवाचे उतर आमी पाळचे खातीर तो खंय सरकार आसा जाल्यार या दर्या पोलतोडी आसा जाल्यार आमचे पासून कोण तो हाडून दीत म्हणून आनी परगट करीत ना ना ताचे उतर तुजे लागींच आसा पळया न्ही ताजे उतर तुजे लागींच आसा ते तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा देखून हाज्या पयल्यान सांगलां न्ही म्हजें उतर तुजे भितर जेजून कितें म्हळें न्ही जुवांच्या वंजालांत 8 आनी 31 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 तुमी म्हज्या आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात खरे शीस जातल्यात तुमी सत जाणा जातल्यात हांगा म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार गोंयच्या तो पवित्र पुस्तक कितें म्हणलें म्हजें उतर तुमचे भितर काळ जावन बाळगून दवरल्यार हांगाय देवाचें उतर म्हणटा खंय आकाशार ना खंय दर्याच्या पोलतोडी ना ताचे उतर तुजे लागींच आसा ते तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा तुज्या मौनांत आसा देखून एक काडलें उतर आमी मौनांत बाळगून दवरचें काळजांत बाळगून दवरचें आनी जायते फावटी तुमकां हो दाखलो दिलो हांव म्हाका सावदी वचूंक मेळ्ळें 1 म्हयनो थंयसर रेतेर दिवंक हांव सावदींतल्या थंय जुबेलांत धरलें धामामांत धरलें आनी खंय हाफुफांत सगळो म्हयनो 1 म्हयनो फुल्ल 1 म्हयनो हांव थंय आसलो वतान थंय पवित्र पुस्तक व्हरून वचोंक ना हांव कित्याक म्हळ्यार थंय एअरपोर्टान तुका पवित्र पुस्तक केलां जाल्यार ते दाळा तुका ते काणयेन भितर वचूंक सोडिनात पवित्र पुस्तक घेवन वचोंक ना कित्याक वचोंक ना सांगात तुमी देवाचें उतर म्हज्या मनांत आसा देवाचें उतर म्हज्या काळजांत आसा देवाचें उतर म्हज्या सगळ्या म्हज्या चिंतनांत उतरांत भोगणांत म्हज्या करण्यांत म्हज्या जिवितांतच आसा देव खंय गेल्यार पवित्र पुस्तक उक्तें करन वाचची गरज न्ही देखून हांगा देवाचें उतर तें सांगता तोंडांत आसा तुज्या काळजांत आसा तुज्या मनांत आसा आनी तुज्यान ते पाळूंक जाता आनी ते तुज्या पाळूंक जाता कित्याक ते तुज्या सगळ्या जिविताचो वांटो तो कशें तुमी शिकतना बरें करून बरयतात कॉपी काडटात मात्र न्ही काल म्हणटात होमवर्क करतात परतून वचून कितें करतात क्लासीन परतून सभा रितीनी परतून बायहाटी करतात तुमचें कन्न घेतात आनी परिक्षेन ना जाल्यार बरोवंक जायना तुमकां परिक्षेन बुकांनी बरोवंक दितात सांगा नोट्स कानी बरोवंक दितात ते परिक्षेन बरयतात आनी कशें बरयतात पेनान बरयतात वय हातान बरयतात वय पूण बरयचें जाल्यार खंय तावन भायर येयचें बरें करून चिंतून दवरलां लंचें पळय बुयांवांत बरोवन दवरल्या बरी ना जाल्यार आमी पास जायना ना जाल्यार आमकां मार्क्स मेळनात कशें पळय आमी सगळें मनांत दवरता आनी आतां शिकप जाल्ल्या उपरांत आतां थोडीं 7th आसलें म्हणटात शिकोवन इतलीं वर्सां कित्याक पाड केली म्हणून शिकनातले येत्त भागी आतां म्हाका कोणी धर्माक शिकयल्यार म्हाका नाका म्हाका स्पॉन्सर करता म्हणून खंय म्हाका रोमाक धाडल्यार म्हाका वचूंक नाका कित्याक ते खंयच्या उपकाराचें न्ही हें उपकाराचें जें कितें तुज्या मनांत आसा जें कितें तुज्या काळजांत आसा जें कितें तुज्या जिणेंत तें जिरोन आसा तें तुका कितें करता कितें म्हटलें ना ताचे उतर तुजे लागींच आसा ते तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा आनी तुज्यान ते पाळूंक जाता भाव भयणीनो काल देवाचें उतर उडा सकाळची पवित्र पुस्तक पळोवन न्ही पवित्र पुस्तक वाचल्या उपरांत आज ह्या उतरा प्रमाणे हांवें जियेज म्हणलें तें मतीन कसं एक उतर
सदां तुम्ही वाचतात ते उतार एक उतार ह्या उतरावरून आज म्हजी चिंता बदलाचे म्हजे उतार बदलाचे म्हजे कितें चाल बदलाचे ते मतीन दवर तुज्यान तें पाळूंक जाता म्हणटा देवाचे उतार तें पाळचे खातीर उता तो जें हांव पाळटलो उता तो जें हांव मानतलो उता तो जें हांव पाळटलो उता तो जें हांव रोमाकारांक बरयल्या पत्रां वचप 10 आनी वळ 8 कितें सांगता आयका पावली तें सांगता तुका आनी म्हाका आमकां रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर तुजे लागीं आसा तुज्या लागींच आसा तुज्या वोंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा आनी हेन्स आमी परगट करता ते उतर ते जाल्यार मात आमी कितले फावट सांगलां जें तुज्या मनांत आसा तुवें स्विकार केला सत म्हणून जें तुज्या काळजांत आसा तुवें तें तूं जियेलाय तर आमी पवित्र पुस्तक उक्त करून कितें वाचून देवाचें उतर दिवची गरज ना तूं सुद्दां जाताय पवित्र पुस्तक तुवें आनी हांवें आमी जायचें पवित्र पुस्तक जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1:14 कितें म्हणटा आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली पळयली शब्द मनीस जाल्लो ताचे थंय पळयला देवाचें उतर मनीस जाल्लें जिवीत जाल्लें हांवें पळयलां देवाचें उतर धैर्य जाल्लें हांवें ताचे थंय पळयलां देवाचें उतर ताचे थंय जानवाय जाल्लें हांवें पळयलां देवाचें उतर ताचे थंय ती उर्बा उमेद जाल्लें हांवें पळयलां हें दिसायचें कशें आमचो भाऊ विक्रम म्हणटा न्ही गे देवाच्या उतरान ताका कितें केला भिवकोरो केला कशें कळ्ळें तुमकां धैर्यादी कलाम कशें सांगलें तुमी तो धैर्यान उतार प्रगट करचें तुमी पळयलां तरी देवाच्या उतरान ताका कितें केलां आनी इतलीं जाणां तुमी बसल्यात थोड्यांक उबे रावल्यार 1-2 शब्द तोंडांतल्यान येनात देवाच्या उतरान तुमकां कितें केलां धैर्यादीक केलां पळय मू कितें केलां हांगा समजता देवाच्या उतरान तुमकां धैर्यादीक केलां जाल्यार देवाच्या उतरान तुमकां जिवीत दिलां तर देवान तुमकां देवाच्या उतरा वरवीं तुमकां जन्माय लाभल्या तर तुमी पवित्र पुस्तक उक्तें करून वाचची गरज न्ही उबें रावन सांगची गरज वडले भावान सांगलें न्ही साक्स जिवीत दिलां जेजो जिवीत दिलां उदारपणान तुवें जिवीत दिलां जेजो जिवीत दिलां उदारपणान उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान देखून देवाचें उतर तुवें सत म्हूण मानून घेतलाय तर आनी देवाचें उतर आयकल्या वरवीं तुका खरो भावार्थ तुजें तें उत्पन्न जाला वय तर जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 14 तो न्हू 20 आनी 6 पर्यंत आयका तुज्या देवाचें उतर आयकल्या उपरांत संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी तो भावार्थ तुका लाभला वय तर त्या भावार्थाक तुवें आनी हांवें आमी साक्ष जाय जें म्हणटा देवाचें उतर आयका जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 14 to 26 जुवांच्या न्ही जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 2 वर्स 14 तो वयर कितें बरयलां करण्याविने भावार्थ व्यर्थ देखून करण्याविने भावार्थ व्यर्थ करण्याविने देवाचे उतर व्यर्थ करण्याविने कितें म्हणटात तुजी शिकोवणी व्यर्थ बरें बरें दाखले दिले वडोल भावा रिक्सन तो कितलो हट्टी आसलो नारळाचे कट्टे बरी कितलो रागिश्ट आसलो न्ही खालच्या बरी काल आयकलें सरपा बरी कितलो नांबॉक्सान आसलो आग्यवा बरी शब्द वापरतना बेजार करनाकात पूण आज देवाच्या उतरावरी सादो जाला बळो जाला पारव्या बरी वय मू वय की न्ही कितें जाला खालतो जाला कोणें केलां ताणें कोण ताच्या आवयन केल्लें गे ताका तशें आवयन मागलां जावं पुरो ताचे खातीर बापायन केल्लें गे कोणें केल्लें सेवकांनी केल्लें गे ना देवाच्या उतरा वरवीं देखून उथा देता नवे जिवी
उतरांत आसा सतानी न्हीद ओथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जीत उतार देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद ओथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता. ते कशें उर्जीत जाता आतां एका जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 14 तावन म्हज्या भावा भयणीनो जाकोब कितें म्हणटा म्हज्या भावा भयणीनो आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हूण चिंत्या. आतां आमकां हर एकल्या भावार्थ आसा देवाचें उतर आयकून भावार्थ उत्पन्न जाला भावार्थ उत्पन्न जाल्लो त्या भावार्थाक साक्ष कशी दिवची आतां एका आसा म्हूण चिंत्या. पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका ते कित्याक उपकारता. तुजो भावार्थ खंयच्याकच उपकाराना. तुका या म्हाका आमकां लाभलो तो भावार्थ त्या भावार्था वरवीं आमी कितें आदारीत जाय बऱ्यो करण्यो बरीं चिंतनां बरीं उतरां बरी दिश्ट बरें सगळें बरेंच बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार तो भावार्थ तुका खंयच्याकच उपकाराना. तसलो भावार्थ ताका बचाव करूंक शकतलो की. म्हाका भावार्थ आसा देखून हांव क्रिस्ताचो तूं तुजेंतल्याक तर हांव तुका कितें जाय कर म्हणून जायना. तसल्यान कितें करूंक आसा. कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यात म्हूण चिंत्या. आतां भाव आसात भयणी आसात ती उपाशी पडल्यात तांकां दिसपडतो ग्रास नासतना ते जाळा तुमचे मदले एकलो भावार्थी मनीस कितें करता मागणी असो मनीस कितें करता हांव तुजे खातीर मागता बरें करून खा बरें करून पिये बरें करून न्हेसून न्हिदे म्हणटा न्ही आयका तुमकां बरें मागता उबेचे कितें आंगार घाला वय तूं खालें खाता न्ही केलें उबेचे आंगार घाला आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार ते कित्याक उपकारता. तुजो भावार्थ कित्याक उपकारता. देखून आज पळय न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सवाल भाव म्हयना तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाक बैल्या करण्यार पार आमी साक्ष दिवंक आसा. कित्याक उपकारता बरें करून उबेचें घाल आनी कितें येयलें बरें खावन न्हिदे म्हळ्यार कित्याक उपकारता. आनी भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हूण येत. आतां जेजूक भावार्थ आसलो की जेजूक भावार्थ आसलो अब्राहमाक भावार्थ आसलो वय आयकलां तुमी तो भावार्थ काडून येवन तो बसलो की बऱ्यो करण्यो करून देवा मानवांचें तो करून गेलो. देवाचो इश्ट कित्याक जालो तो देवाक मानवांचें ताणें केलें देखून ताच्या भावार्थाक ताणें साक्ष दिली ताणें मात न्ही. देखून तुका कितें वाचलें भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हूण येत. पळय न्ही भावार्थाक जीव ना म्हण येत. तूं भावार्थ आसा हांव मागणें करूनच आसा हांव म्हजो भावार्थ सांबाळूनच आसा जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणूनच आसा म्हजो जेजू कितलो बरो म्हूण सांगूनच आसा. पूण जेजून केल्लें बरेंपण हांव करिना तर जेजू बरें करनच केलो की ना. जेजून मोग केलो मनशाक कोळासो ताणें त्या केलो आपल्या कोशेसो. जेजून मोग केलो मनशाक कोळासो ताणें त्या केलो आपल्या कोशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. खऱ्यांनी जाद्या वातें ताजो अर्थ मोग मागीर आमकां आयको मेळटल्याच्या तूं शुभ वर्तमान्यांत मोगा वरवींच असणीक जिवीत म्हणून मोगाच्यो करण्यो भावार्थाक साक्ष म्हळ्यार तुवें करच्यो त्यो मोगाच्यो करण्यो. तो बरें करनच गेलो. देखून सांगलें म्हळ्यार म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हान भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. देखून आज आमी पळयता निसाय की जेजूक वळखले जायते हांव पळयता सेवाक काल देवाचे उतर दिवन ना ती जायत्यांक ते आदार दिवन आसा. जायत्यांक तांची सेवा पळयल्यार जावं बरो लाखांनी लोक येता आनी लोकय देवाचो वांटो दिता. पूण तो देवाच्या वांट्यान कितल्याच जाणांनी आस्पत्र्या मुखांत्र सामाजीक सेवे मुखांत्र मात न्ही दुबल्यांची काजारां करच्या मुखांत्र ह्या पिडेस्तांक तांच्या हाका कितें म्हणटा आस्पत्रेच्या खर्चाक ह्या कोणी मरण पावल्यां तांच्या मरणाच्या खर्चाक अशें दिवनच आसा.
कितल्या जाणांक त्या हाज्या वेळार कोरोना वेळार कुटुंबाक हजारां कुटुंबाक रेशन हजारां कुटुंबाक तांकां ब्लँकेट्स आनी तांकां कितें मुस्तायकी वस्तू भाव भयण हांगाय तुमी जायतो त्याग केला सॅक्रिफायस केला केन्ना उलो दिला केला तुमी पूण कोणाकी दाखोवच्या खातीर करचें नाका तुमचे मदें जायते आसात कोणाकी कळीत नासतना जायतें करनासत हांव जाणा देव ताजे वनी बरें जाणा हांव जाणा पूण देव तुमकां खुद्द जाणा कोणाक कळचें नाका आमच्या हातांत हांव कितल्या जाणांक कितली कमोव जाल्या देव जाणा आज कितें म्हणटा हर एकल्या एक बरें म्हण ते मागीर मुखार वास ताच्या पयलें तातूंत जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1 वळ 20 आनी 7 वास जेम्स चॅप्टर 1 and verse 27 देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो देवान नितळ आनी निर्मळ म्हणून लेखसो धर्म वो अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचे आमच्या सभेन जायतीं विधवी आसात जायते अनाथी आसात तांकां एकली आसात साबारपड्यान उलो दिला तसली कोणी आसात जाल्यार गरजांत आसा जाल्यार कळीत करा एक उलो दिल्या पुरो हांगा बऱ्या मानाची जेजू काळीज कालतें काळीज आसलीं जायतीं आसात खंडीत गरजांत पावतात आतां फाटीं वस आनी वास दुसऱ्या वस्वरांत तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक भावार्थ आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात त्या मनशाक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करता जाकोब म्हणटा हांव बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हजो भावार्थ हांव तुमकां प्रगट करता आनी एकलो पूण तूं कसलोच बऱ्यो करण्यो नासतना खंयच्योच बऱ्यो करण्यो आदारी नासतना तुका भावार्थ आसा म्हूण रुजू करून दाखय आतां भावार्थ कोणाचेर भावार्थ कोणाचेर मेस्त्रीचेर या गुरूचेर शिक्षकाचेर वय आतां भावार्थ तुजो मुजो आमचो गुरू कोण शिक्षक कोण मेस्त्री कोण जेजू तुमी कोण तरी ते ताचेर तुका म्हाका आमकां भावार्थ आसत जाल्यार ताणें कितें म्हळें एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी हांवें तुमचो मोग केलो सांगलें मात की तो मोग करण्यांनी दाखयलो आमचो भावार्थ जेजूचेर जाल्यार आतां मदर तेरेजान ती सेवा करीचे जाल्यार तिजो भावार्थ कोणाचेर आसलो तिजो मोग कोणाचेर आसलो जेजूच्या मोगा खातीर आनी तिजो खरो भावार्थ जेजूचेर आसलेल्या वरवीं कितली सेवा तिणें केली सगळ्या संवसारार देखून भावार्थ तुजो सडटाना तुज्यो करण्यो वाडटात सडटात भाव भयणींनी आमी आमकांच खालतें करता मात न्ही आमकांच आमी खालतें करना आमकां ल्हान करना जो बाबतीसा बरी ताणें वाडत वचचे आनी हांवें जायते बरें सांगलां तुवें न्हेसचें बरें वस्तू आनी कोणें न्हेसलां तर तें न्हेसल्लें पळोवन ताका पळयता आनी तुका जावन संतोश एका घडये सगी सांगा तुवें कोणाक येता कुमोग केले ती दिल्ली कुमोग तुज्या दोळे म्हाका परत तुज्या उडासा घेता आनी तुज्या काळजान संतोश सडटा वाडटा गिना सांगा खंयच्याय गरजांत तूं पावलाय एका पिडेस्ताच्या गरजांत पावलाय एका दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांत पावलाय एकल्याक आनी खंयच्याय तांच्या गरजांत पावलाय तर तूं उडास येताना तुजे बऱ्या करणे उडास येताना तुका संतोश वाडटा गिना जावं पुरो तांणी तुका प्रत्येक काले म्हणटा उपकारी म्हण दाखोवना तें सोड उपकारी म्हण दाखोवच्या खातीर नांव जोडच्या खातीर आमी करचें न्ही पूण तुवें केल्लो तो त्याग तुवें दाखयल्लो तो मोग तुका आनीक चड तृप्ती हाडटा आनी देखून जाको मुखार कितें म्हणटा आयका एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू भोव बरें देव सारी ते सत मानता देव साराक सगळी थियरी कळीत आसा पूण प्रॅक्टिकलान तो झिरो देव साराक सगळो बायबल कळीत आसा भाव भयणीनो देव आसा म्हणून खरो देवाची खरी वळख ताका आसा कोणाक देव साराक तुमच्या मावाक पूण खंयचेच उतार तो पाळयना झिरो करण्यो आदारच्यान बऱ्यो करण्यो आदारच्यान तो झिरो देव सारकी कळीत आसा एक देव आसा म्हणून पूण देव सारी ते सत मानता आनी भियान तरतरता तूं अल्पेमतीच्या मनशा तूं भियान तरतरल्यार बरो आदारिना तो
देवाची वळख आसा न्ही भियान तरतरो न्ही तो बरें आदारिना पुरो आदारचें खोटें तें वायटच कित्याक खोटेपणाची रास तो पूण आतां हांगा जाकोब म्हणटा तूं अल्बेमतीच्या मनशा करण्याविने भावार्थ कांयच उपकाराना म्हूण तुका रुसवात जाय. अब्राहमान आमच्या बापान आपल्या पुताक इसाकाक वेदीर बली भेटयल्ल्यान ताचे ते करणे वरवीं ताचो भावार्थ मात विचारलो ताणें भावार्थ करण्याने दाखयलो. कितें करून आपल्या एकल्याच पुताक तेंय ताजे उतार प्रायर ताका 7 वर्सां उपरांत बसयलो मेळ्ळो ते बसयला क्षण मेळोंक ना वडो लायक केलें तुमी वय मू 90 वर्सांच्या प्रायर बसयलो ताका खंयच्या 90 आनी 9 वर्सांच्या प्रायर जल्मालो वय मू त्या एकल्याच पुताक ताणें फाटीन दवरलूंक ना. ते करणे वरवीं तो नितीवंत जाल्लो न्हय. ताच्या करणे वरवीं तो नितीवंत जालो. तुज्या बऱ्या करण्या वरवीं तुज्या बऱ्या शेगुणा वरवीं तुज्या बऱ्या साली वरवीं देवा कितें मानूं वता तें तुवें जिवीत जियेल्ल्या वरवीं तूं आनी हांव आमी नितीवंत म्हूण दाखोवन दिता बाबा न्ही. काली उतार आमी काली वाचून नियाळ करून हांव तें स्विकार करता म्हळ्यार पावना. आमच्या करण्या वरवीं ताणें नितीवंत म्हूण दाखयलो न्ही. अशें करण्या वरवीं तसो भावार्थ जिवो जाता. पळय करण्या वरवीं खंयचे आसा म्हणटात न्ही कर जे देखून आमी उलयनासतना आमी काल म्हणटात मावणपणी केल्लें. आमचो पयलेचो प्रायम मिनिस्टर आसलो तो चड उलयनातलो वय मू ताका मौनी म्हणटाले वय मोनो म्हणटाले ताका वय मू उलोवन ताणें करूंक ना उलयनासतना ताणें केल्लें आपलें आतां उलयतलो कांय करिना. देखून आसलें नॉट युअर वर्ड्स लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुझ्या करण्या मुखांतर तुजो भावार्थ तूं दाखोवन दी आनी त्याच करण्या वरवीं तसो भावार्थ संपूर्ण जाता ते तुमकां दिसता मू. अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. भावार्था वरवीं बऱ्या करण्या वरवीं ताका नितीवंत म्हणून ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणले पवित्र पुस्तकाचे उतर ताचे ते पूर्ण जाले. कितें म्हणून ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत पडले. तूं केदाळ जेजूचो इश्ट जाता जेजू म्हजो इश्ट म्हणून आमी गायता. निजाय की तूं आनी हांव आमी जेजूचे इश्ट केदाळ कशें जाता शीस केदाळ जाता. आमी फरमायल्लें तुमी करता जाल्यार वय मू जुवांच्या वंजलांत तावसर 8 वळ 32 तुमी 7 जाणां जाल्यार पावाना. तुमी शीस जावन ऐका तुमी आपणाक सत म्हणटल्या सुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन काल जाल्यार मात्र आयकल्यार न्ही उतरांक काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातले धाडा खरे शीस. हांगा अब्राहम जालो सरस्प्रसो इश्ट ताच्या उतरा प्रमाणे चलल्ल्या वरवीं जियेल्ल्या वरवीं नितीवंत म्हूण ताच्या करण्यांनी ताणें दाखयल्ल्या वरवीं ताका देवाचो इश्ट म्हणटात. ते मुखार वास देखून सत मानलेले वरवीं मात्र न्हय बगार बऱ्यो करण्यो आदारलेले वरवीं मनीस नितीवंत जाता. सबार जाण आसात भाव भयणीनो सबार जाण आसा समाजांत जेजू जावं पुरो तांकां बाप्तिस्म मेळो ना तांणी जावं पुरो पूण आतां गांधीजी म्हणचे तो क्रिस्तांवांक कांटाळटलो पूण क्रिस्ताक ताणें खुद्द म्हळां पब्लिकली म्हळां क्रिस्ताक हांव सत मानता पूण क्रिस्तांवांक न्ही. कित्याक ते ब्रिटीश कितें जावन आसले क्रिस्तांव जावन आसले नीत आदारताले गी तांकां मोग आसलो गी दंसताले कश्ट येताले जुल्म आदारताले. पूण गांधीजीचे अहिंसा ताचें सगळें जिवीत बोजाल्लें पवित्र पुस्तका वरवीं. दोंगरावेलो प्रसंग द सर्मन ऑन द माउंट माते वाचो वंजला वाचो 500 आनी 7 तिनीय आवास्वर जेजूचो सर्मांव खंय दोंगरार तो ताणें आयकोन नियाळ करून त्या प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं खाली उलोवण्यांनी गांधीजीन करण्यांनी अहिंसाच्यो करण्यो. आज आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळां तर पूण आज आमकां आत्मीक स्वातंत्र्य मेळ्ळां तर जेजून ताजे देवाचे उतार तो शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो ओडोल आमी आयकलें खुरपेन बरयल्लो
सतान भरलो. कुरपेक साक्स, सताक साक्स, मोगाक साक्स, उजवाडाक साक्स, काकुलतीक साक्स, जानव्याक साक्स, सक्तेक साक्स, बऱ्यापणाक, पवित्रपणाक, भगेंतपणाक, सर रितीच्या शेगुणांक साक्स. खंयचो सावगुण ना. पाताक म्हणल्यार ताजें तें आसलें सांगा. जाल्यार ही मनशा सैंबारचो म्हूण चिंतून एकलो येता. लुकास वांजेला वचो 18 आनी 18 एकलो शास्त्री येता आनी म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 18:18 एक पावटी अधिकारा वर्गांतले एकल्यान ताका सवाल कळन म्हळें बऱ्या मेस्त्री. पळया वो शास्त्री येवन ताका जेजूक बऱ्या मेस्त्री म्हणटाना जेजून कितें म्हळें. जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय. जेजू पळया न्ही थंय सरी घालतो जाता तो. ताका आनी बापाक तो सरी करता. म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय. बरो म्हणलो एकलोस. बरो म्हणलो एकलोस देव. पळया न्ही आनी की तो बापा सारको संपूर्ण न्हय म्हूण चिंता. संपूर्ण तो मागीर आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें परिपूर्णता बापाची संपूर्णता ताजें तें आसली म्हणून वय मू. जाल्यार जेजू हांगा म्हणटा म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय. आनी आमी जेजूक बरो म्हणटा ना. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका करपाताचे. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका करपाताचे. तर गायता हांव ताची वडवीक, जेजूस म्हजो सतानी म्हूण सांगता हांव. जेजूसो मी वय मानता हांव म्हजो. पूण जेजूस आमकां सांगता माथ्या वांजेला वचोर 5 आनी 40 आनी 8 मॅथ्यू 5:48 जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो. ऐका तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जायजय सर्व बरी. म्हळ्यार न्ही कशें आमकां दाखोवन दिता. बापा बरी बरें जाया, संपूर्ण बरें जाया, सर्व बरें जाया. आनी बाप कसो बरो म्हणून तेत्ता वस्वरांत 46-47 ऐका. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात. तितले सुंकाकारी करतात न्ही. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरांपरास कितें वर्ते तुमी केल्ले परी जाले. अनभावार्थी लेगून तितले करतात न्ही. अनभावार्थी ते करतात तांकां जाय जाल्यार मात ते कुमो करतात. तें बरेंपण न्ही. सभार संस्था आसात. आतां सांगचें न्ही हांगातान तुमी हांगा मँगलोर वेता जाल्यार तें पावांजे इस्काल सुरू केलां. ते म्हणटात आमच्या जातीच्यांक मात तें बायलांक कोणाकच ना दुसऱ्या धर्माच्यांक आनी जातीच्यांक हांगा थंय एडमिशन ना म्हणटात. तें बरेंपण न्ही. पूण आमचे क्रिस्तांव संस्थे आसात पळया वैगिनी आमच्या आस्पत्री आसात, आमचे स्कुलां आसात, आमच्या हायस्कुलां कॉलेज आसात. काल क्रिस्तांवांक मात्र सांगा. आज आमच्या भारतांत जावन दी सगळ्या संवसारांत जावन दी शिकल्यात तर आज उंच काल म्हणटात ताका स्थानाक पावल्यात जाल्यार जायते लोक कोणाच्या सेवे वरवीं क्रिस्तांवांनी सेवा करीची जाल्यार तांकां प्रेरण खंय तावन आयलें सांगा. सुरू जेजूक वळख काडल्या वरी जावं पुरो आतां तें कितें जालां कमर्शियल जालां. जावं पुरो आतां जेजूक देगेक दवरला आनी कितें म्हणटात सता आनी पवित्र पुस्तकांतलें कितें आसा तें जिवीत आमी सुरवेच्या मिशनरीनी या कोणें पळय देवान विसलेल्या सेवकांनी जोडुल्लें तें आतां ना. आतां काली संस्थे मान मुखार दवरल्या जावं पुरो. पूण हांव तें सांगना. पूण उद्देश कितें हें सेवा सगळ्या मनशां कुळाची सेवा आनी सर रितीची सेवा. त्या जोता सांगता न्ही कूड प्राण आनी आत्मो निर्दोशी. आतां थोड्यान काली कुडीचे मात्र धन रावल्यात. पूण हांगा तशें न्ही. तुजें आनी म्हजें आमचें काम कितें. ताच्या येण्या खातीर तुजी कुडी तुवें निर्दोश सांबाळूंक आसा, तुजो जीव निर्दोश सांबाळूंक आसा आनी तुजो आत्मय सांबाळूंक आसा. आनी तुजो भावार्थ जेजू थंय घट्ट आसा जाल्यार ह्या तिनाय की तूं तुज्या दोळ्या मुखार दवर. कुडीची भलायकी मात्र न्ही तुज्या जिवाची भलायकी आनी आत्म्याची भलायकी. देखून तांकां वस्ते तरेन तेंच तुमकां जोडून दिवंक आमी कशी वच. आत्म्याची भलायकी मेळटाना जीव आनी की सडील जाताना हाळू जाताना अपशंत आमची कुडी हाळू जाता आनी अपशंत आमच्या कुडीक आयलो पुराय पिडाय कितें जातात धांवतात.
मुखार एक तिने मात आनी एक ते दिला कोण असतो तो तेच परी राहब नावाचे ते कलवंत स्त्रिये कालवंत एक वेश्ये ती राहाबान कितें केलें बेदींग बिडार दिवन दुसरेच वाटेन भायर धाडलेल्या वेळार करण्या वरवीं ती नित्यवंत जावंक पावली न्हय. पळय कितें राहाब म्हणल्यार ते वेश्येन तांकां आसरो दिलो तांकां लिपोवन दवरलें नाजाल्यार तांचो जीव येतो आसलो आनी त्या खातीर तिणे आदारलेल्या बऱ्या करण्या खातीर ती नित्यवंत म्हणून देवान मानून घेतलें कित्याक देवाच्या परजेक तिणें राखलें देखून. मुखार एका मुखार जशे श्वास नातल्यार आतां एका चीज दिवन एका 20 आनी 26 वळ जर तर तुजे थंय श्वास ना कुडीक जीव ना तुज्या कुडींत जीव ना तशेंच करण्यो नातल्यार तुज्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो नातल्यार तुज्या भावार्थाकी जीव ना. आतां श्वास नातली कूड खंयच्या उपकारता सांगा श्वास नातली जीव कूड खंयच्याक उपकारता ते मोडे म्हणटात वय मू निर्जीवा जिवा इल्लादा वय मू शरिरा तशेंच कितें म्हणटात बऱ्यो करण्यो नातलो भावार्थी खाली कितें म्हणटात ताका मोल ना ताका कांय बोळ ना देखून आज जेंगी ते दोन सर आमी आयकल्लें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूस आमकां सांगता कशें उपादेश कितें म्हणलें तें बरें करन तोय जाणा ताका सवालां केल्लो तो शास्त्री जाणा पूण तें उपादेश कशें पाळी जाय म्हणलें कार्या रुपार जेजू ताका दाखोवन दिता आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी हांव लुकाचो शुभ वर्तमान वचवा 10 आनी वळ 25 तावन 30 आनी 7 पर्यंत लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 to 37 मोग सासनीक जिविताची वाट मोगाची करणी. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तुका भावार्थ आसा भरोसे आसा मोगी आसा पूण ह्या तिनां पैकी खंयचो श्रेश्ठ म्हणून सान पौल कोरिंथकारांक बरोवन सांगता पयल्या कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र वचवा 13 आनी वळ 13 एका 1 Corinthians chapter 13 verse 13 अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळतात पूण हांचे मते मोगच श्रेष्ठ भावार्थ आसा देवाच्या उतरां वरवीं पूण मोग त्या भावार्थ तुका भावार्थ आसा देखून तो बऱ्यो करण्यो आदारूंक तुका वाट दाखयता. देखून जेजून मोग केलो मनशा खोळासो ताणें त्या केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो ताणें त्या केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. कितें बरयलां वयर मोग सासनीक जिविताची वाट. देखून भावार्था वरवीं वो मोग आमी आपणायचो जेजूचो मोग जेजू तें आसलो मोग खरो मोग बापातय ताचो कसलो मोग आनी पेल्यातय ताचो मोग खाली ताच्या बापातय मात्र तो मोग आसलो बापाची खुशी करूंक मात्र मोग आसलो गे मनशाचो मोग नासलो गे बापाचो मोग घेवन तो आयिल्लो पेल्याचो मोग करूंक आनी तो मोग ताणें करण्यांनी दाखयला. देखून तें कतारान गेलो असलो मोग आजून पर्या कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो जेजू बरी मोग म्हाका कोणी पातकी म्हणून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू. देखून मोग आमारी पात ससनीक जिवीत तुवें जोडयेत म्हणून जेजू कशें दाखोवन दिता आयका. एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो. ह्या शास्त्राक पळय सारकें वो कोण शास्त्री म्हळ्यार शास्त्रा विशयान ताका कितें आसा
जाणवाय आसा ताका थियरी मात्र कळीत आसा शास्त्र कितें सांगता धर्मशास्त्र कितें सांगता खंयसर कितें बरयलां तें सगळें ताका कळीत आसा आनी जेजू कळीत आसा गी म्हूण पळोवच्या खातीर जेजूची परिक्षा करूंक देखून देवाचें उतार तुमची परिक्षा करूंक न्ही भाव भयणीनो देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी आमचीच परिक्षा करीचे ह्या देवाच्या उतरा प्रमाण आमी आयकलें तें आयकल्यार मात पावना तें पाळीजे आनी पाळून आमी देवाक सरशी इजे आनी त्या दाळा देव कितें करतलो ताजे सर बसोवन तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेंत जारी करतलो म्हणून देखून शास्त्री जेजूची परिक्षा करचे खातीर विचारता कितें विचारता मेस्त्री सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करीसय बरें सवाल कितें करीसय जेजून ताका सवाल केले नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा तूं तें कशें समजताय पळय मेस्त्रीक सारकें करता आसा देखून शास्त्रीक तो विचारता नियमशास्त्रांत कितें बरोवन घालां तें तूं कशें समजताय सारकें का आतां देवाचें उतर आतां बरयल्लें आसा उपादेश म्हण चिंतया पयलो उपादेश श्रेश्ठ उपादेश एका निजा देवाचो मोग करचो सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान आनी तुज्या सक्तेन ओके उपादेश हांगा आसले आमी आतां कितलो लोक आसा सरी सुमार 180 लोक आसा हर एकलो येवन हाजे विशयांत नियाळ दीस जाल्यार एकच नियाळ आसा की सांगा एक एकलो एक एक रितीन समजता देखून सभारपटी तुमी उल्लेख केला आनी तूं मेनोणीच्या मागण्यांत आमी वाचतले आमकां कांय समजनातलें हय मू हांगा जेजू ह्या शास्त्राक विचारता कशें तूं समजताय कशें तुवें समजून घेतलां कशें तुवें स्विकार केलाय ताणें जाप दिवन म्हळें सगळें तुज्या काळजान सगळें तुज्या आत्म्यान सगळें तुजे सक्तेन आनी सगळें तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर सवालाक जाप मात्र आसा क्वेश्चन एंड आन्सर परिक्षेंत पळय आमी बरयता थियरी की बरें करून आयकलें शिकलें आमी तेणी सवाल विचारल्या सवालाक जाप बरयली पयलो उपादेश खंयचो 10 उपादेश वय मग उपादेश कितले आसात बरें सांगलें तुमी पयलो खंयचो सांगतात दुसरो तिसरो चवथो 10 पर्यंत सांगतात कशें जी जे म्हण सांगतात आमकां भायर जाल्यात 10 उपादेश आमकां भायर आसात पूण हर एक उपादेश देखून हांगा वस्त्रेत्र वेळार ह्या 10 उपादेशांची विशेष म्हळ्यार हें शिकोवन आसा पयलें 3 उपादेश ताजे उपरांत चवथो उपादेश विंगड ताजे उरले उपरांत 6 उपादेश हर एक उपादेश आमी कशें समजून घेतला म्हणलें गरजेचें पयलींच्या रितीर मंदिरांत आसतना एक एक उपादेश हांव 2-2 वरां हांव शिकोवन दितालो एकेका उपादेशाचेर कशें तूं समजून घेताय सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान देवाचो तुजो मोग करचो म्हळ्यार खाली तुका बरयल्लें तितलेंच कळल्या पावना सगळ्या काळजान कोणाक पयलो स्थान मान सगळ्या मनांत कितें बरें कसली जाणवाय तुका देवाची वळख आसा गी सगळ्या सक्तेन कोणा खातीर तूं जियेताय कोणा खातीर तूं वावर करताय ह्या सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो आत्मा कोणाक उडलो थोडे दाखले दिले न्ही भावान पुजे स्थळांक आनी कोणाक उबारलेल्यांक देव न्ही जाल्ल्यांक कुर्ड्या देवाक उडलो स्तुती गायन करतना कुर्ड्या देवा तावन पयस रावा म्हणून भावानी सांगलें न्ही गुंडायन समजून घेवंक आसा भाव भयणी हे सवाल एकच उपादेश व्हरतो पूण हो उपादेश गुंडायन समजूंच्या खातीर सगळो पवित्र पुस्तक उस्तून उस्तून आमी जाणा जावंक आसा आनी तो जाणा जाल्ल्या उपरांत खंडीत जावन आमकां भिरांत जाता देवाच्या खंयच्याच रचनेक आमी देवाचो स्थानमान दिवंक ना चिंतनांनी सयत देवाक दिवचो स्थानमान आमी कोणाक दिवंक ना उतरांनी सयत चुकोवणी देवाक दिवची महिमा आमी सभारपट्यांक तुमी हांगा येतात मेळ्ळे उपकारांक ते अर्गां दितात हांव फादर जेरीक अर्गां दिता म्हणून कोणाक गेलीं अर्गां अर्गां कोणाक गेलीं हांगा मोडलो आमी उपादेश सभार जाणां सांगलें आसा हांगा येवन आमची नांवां काडन अर्गां कोणाक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक देखून गुंडायन आनी की कशें तूं समजताय ताका खाली थियरी मात बरोवन घाला म्हणून सांगला म्हणून मात ताका कळीत आसा जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी जाप वय तुका वय थियरींत 10 out of 10 10 मार्क्स
सवालाक सारकी जाप दिली तुवें पेपर करेक्ट दिलें जेजून आनी 10 मार्क्स दिले तशेंच कर म्हणटाना आनी तुजी वेळ चडतलोय वय पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर आपणे ते सवाल केले सोमा दिल्ली जापी सोमा म्हूण सांगचे खातीर तो कितें म्हणटा तर म्हजो पेलो म्हणल्यार कोण पळया न्ही थियरी गोत्ता आसा तुजो केल्ल्या बरी पेला सो मोकर म्हूण थियरी ताका कळीत आसा बरोवन घाल्लें म्हजो पेलो कोण सभा जाणांक आमकां आमचो पेलो कोण म्हणून कळीत नातल्या वेळार जेजू ताका पळया न्ही समजूनच्या रितीन हो पारी मुखांतर दाखयता कोण तुजो पेलो कोण गरजेंत आसा तो तुजो पेलो कोणाक तुजी गरज आसा तो तुजो पेलो ऐका वयर कितें म्हणलां बऱ्या समार्या घराची ओपार बऱ्या समार्या घराची न्ही बऱ्या जुदेवाची खंय आयको मेळना पळयत पासून बरो जुदेव कोणी आगी बऱ्या समार्या घराची न्ही गे बऱ्या गवळ्याची आसा जेजूची हांगा बऱ्या समार्या घराची वो पार दिवन जेजू दाखोवन दिता आतां थियरीक प्रॅक्टिकली कशें तें देवाचें उतर तुवें आनी हांवें आमी पाळीच जाय जिये म्हणून जेजू दाखोवन दिता ऐका जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरिकोक देवून वेताना आतां जेरुसलेम आनी जेरुसलेम म्हळ्यार उन्नत जागो येरिको म्हळ्यार तें कितें म्हणटा फालक्या बरी आतां एक मनीस ताज्या जिणयेंत उंच स्थानार आसलो आतां तो कितें जाला सोलवोन निराशे जावन आतां म्हणचें हांवें तुमकां सांगचें तो कितें दर निक्षा उट्टाला तर तसल्या परिस्थितींत आसा तर तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत इल्लें कितें म्हणलें सत उरोवन दी हांगा एक मनीस जेरुसलेमांतावन जेरिकोक वेतालो आनी येताना कितें जालें सोरांच्या हातान संपडलो आतां आमच्या समाजांत आतां ही एक वापार मात्र आतां जायतो लोक आतां आमचे मदें एकलो भाव बसून आसा तुमकां सांगता हांव उक्त्यान सांगता कितें म्हळ्यार तो भिवन भाव डेनीस त्याच म्हाका फोन करता फादर अशें म्हाका फोन आयला वयल्या वयर फोन आयला म्हजे नंबर कोणें गी तें हें केलां मिसयूज करन आज म्हाका आज म्हज्या नंबरा मुखार कोणें गी कितें अपराध ताणें आदारल्यात आतां म्हाका आतां एन्क्वायरी आयल्या म्हाका वयल्या वयर ना ते युनिफॉर्मांत आसात व्हिडियो कॉल करून म्हाका बेश्टयतात अशें करतात तशें करतात म्हाका राताचे फोन हांवें सांगलें भावा मात्र न्ही ताणें सांगलां तुजें बँक अकावंट डिटेल्स पूर आमकां धाडून दी खंयच्या बँकांत कितले आसात ते सकट धाडून दी आनी तुवें ह्या फलाण्या दिसा हांगा येवन आमकां मेळा जाय तशें म्हणून हो भाव कालुबुलू जाला हांवें सांगलें भावा तुवें सकट वात येताय गी हें सत म्हूण चिंताय गी कोणी तुजें आतां कितें म्हणटात तुजे फोन नंबर यूज करन ट्रॅक करन त्या नंबरा मुखार कोणी हें केलां जाल्यार तशें तुका उक्त्यान फोन करन व्हिडियो कॉल करून तुका बेश्टोवन ते येतात गी ते तुका कळनासतना ते येवन तुका मेळोवन व्हरतात गे आज कशें तो एकदम कितें म्हणटात भियान मात्र न्ही 2 पटी तांणी हर एका वराक तुवें फोन करून रावाज येता म्हणल्यार 2-3 पटी फोन केलें खंय ताणें हांवें सांगलें भावा तूं सगळें तुजें होगडयता आसलें सगळें होगडत आसलो पयलें ताणें होगडायलां ताजें समाधान मागीर होगडायला ताजी न्हीद होगडायला ताजी घालें म्हणटात भलायकी आनी एक ल्हानसो दाखलो दिवचो तुमकां कसो पळय आमी ह्या दिसांनी चड जाता भाव भयणीनो तुमचे एक OTP येता तुमकां ते OTP तुमकां धाडूंक सांगतात आनी आमी कितें करता साबार जाणांक म्हणजे न्ही तांकां कशें वापरचें तांचे फोन म्हणून सत्य मनीस आमी सत्य मनीस पूण आमकां कशें तो पटयता देखून तशें जाल्यार हातूं आमी तांच्या आदाराक हेजी घेनाका ताचे कुमकेक हेजी घेनाका तशें साबार आसात हांगा सोरांच्या हातान संपडल्या आमी खंयच्या कोणाच्या हातान संपडल्या जायते जाण आमी जायते स्किमांत आमी संपडोंक ना गे सांगा कोणी येता स्कीम घेवन येतात नान गे संपडोंक ना गे तरी आमकां देवाच्या उतरांची जाणवय आसल्यार इल्ली कितें म्हणटात देवान दिल्ले समजुनी आसा जाल्यार तसले कोणी आसा जाल्यार त्या परिस्थितींत आमी तांकां पावाची घेनाका वचनी पुऱ्या वचनी वाटेर पडोनी म्हणाची गे तो चोरांच्या हातान पडल्लो देखून हांगा साबार जाण जावं परो वायट आतां तुमचीच भुरगीं जावं परो हेरां भुरग्यां सांगात ती सांपडल्यान जावं परो वायटांत तुवें आनी हांवें हांगासर पळयचें आतां हें कितें देवाचें उतर आसा आमच्या ह्या कितें स्थितीगतीक आमच्या ह्या परिस्थितीक आमी तें लागू करीचें देखून हांव केदार म्हणजे देवाचें उतर खाली वाचून तें समजप आमच्या परिस्थितीक तें एप्लाय करूंक आसा आमी
आता हांगासर ह्या देवाच्या उतरा उपरांत आमी वळखून घेतली कोण कश्टर आसा, कोण स्वरांच्या हातान पडला, कोण अनितीन सांबाळला, कोणाच्या कोणातावन कितें वायट जावन आसा. थंयसर तुवें आनी हांवें तांकां सांगात दिवं की ह्या तांकां कुंभ करूंक वचायचे. पूण हांगा आमकां पळोवंक मेळटा वो सांपडला, स्वरान ताका लुटला, मार केला, गाय केल्यात आनी तांणी ताचे सगळे नाकयले, ना ताका मारन घाय केले आनी अर्धो जीव करून ताका सोडून गेले. आता ह्या दिसांनी साबार तुम्ही व्हिडिओ पळयतात वय मग ॲक्सिडेंट जाल्यार सुरू कालें करतात, कोणा कडेन फोनां आसात वय मोबायल फोनां वय मग पयलें कितें करतात, ताका उखलून आंबुलन्सार घालून आस्पत्रे व्हरतात न्ही. कितें करतात, कितें करी जाय, कितें करी जाय. फोनां तुमची भितर बॅगान घाली जाय आनी न्ही वेगळी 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 ताका तुर्तू चिकित्सा म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो आमकां कितें करतना दुसरो लोक धांवन येता की ना. आतां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत खंय तरी कितें अवघड घडलां त्या अवघडांत थंय तुका थंय सोडलां गी मार्गार, कोणी तरी येवनात गी, तक्षण धांवन येनात गी, तांचो आदार दितात की ना. बरें समार्यकार आमी काल पवित्र पुस्तकांत मात सोदचें न्ही. खंय वाटेन येताना कोणी थंय आसात तांकां तूं तुजें वाहन रावयताय, तांकां आपोवन व्हरताय आनी तांकां तांच्या जाग्यार पावयताय. बरो समार्यकार. आस्पत्रेन कोणी पिडेस आसा दुबळे धाकटे इतलें भिल लायलां तांकां, तुजे तांकी प्रमाणे इल्लें ते कावारान घालून तूं तांकां दिताय. बरो समार्यकार. कोणाक भेट दितना कितें तरी जावं प्रती दुबळी धाकटे तांकां कांय ना, इल्ली म्हणटा वरवीं म्हणटा आमी, इल्लें कितें म्हणटात रेशन तूं व्हरून येताय. बरो समार्यकार. साबार जाणांक हें कळीत ना, कितले फुडें आमी आयकूंक ना ही वपर. देखून जेजून उक्त्यान सांगलां ह्या जाग्यालो मुखल्यान ताका पडोवन वचोना, ताका खाली पडोवन गेला कितें ताजें उतार दिवचें एकूच काम, ताजें कितें म्हणटात पुजा करचें एकूच काम न्ही गे. हांव ह्या जाक खाली वेदीचेर मात म्हजें काम, सकला देवून आयल्या उपरांत म्हजे हात मेळोवंक जावं नजो, म्हजे पांय हांवें मेळ्यांत घालूंक नजो. सीधा पळोवन तूं गेलो खंय पळय. ऐका अशें अशें आसता. एक याजक तेच वाटेन देवून वेतलो ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बागलेन सलतस रावलो. म्हाका कितें पडोवन गेला म्हणून तो वाटेच्या दुसऱ्याच वाटेन चलोवन गेलो. देखून आतां गव्हर्मेंटांनी एक हें केलां, कोणी अवघडान सांपडल्यार तुमी ताका खंय तुर्तू चिकित्से खातीर आस्पत्रेन भरती केल्यार तुमचेर केस करिनात, भियेनाकात. तुवें एक बरी करणी केल्ल्या खातीर कोणाचेर केस करूंक येनात. तसल्यांक कितें म्हणटात आतां साबार पटी तुमी पळयला रिक्षार पयन करतल्यांनी न्ही कितें म्हणटा प्रामाणीक रिक्षा ड्रायव्हर, प्रामाणीक टॅक्सी ड्रायव्हर. कितें कोणाची वस्त बॅगां उरल्ली तांणी परत वचून तांकां फाटीं पावीत केल्ल्या वेळार कितले फाटी येता पेपरार या न्यूजार तांचे प्रामाणीकपणाक मागीर तांकां बरो समार्यकार. देखून खंयचेंय तूं कर बऱ्या मोनान कर. देखून तुमच्या कंतारांत आसा न्ही वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें नाका सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी उतार तुजें परगट करूंक कृपा दी जेजू. सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू, आनी उतार तुजें परगट करूंक कृपा दी जेजू. हातांक म्हज्या बळ दी, पांयांक म्हज्या त्राण दी, कुडीक म्हज्या घटाय दे, उर्बेन भर म्हाका. हातांक म्हज्या बळ दी, पांयांक म्हज्या त्राण दी, कुडीक म्हज्या घटाय दे, उर्बेन भर म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका. बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका. बरें करूंक देखून तूं इसायाच्या बुकांत आमी वाचता न्ही बरें करूंक शिका म्हणटा देवाच्या उतरा बसवरी एक वळ 16 आणि 17 Isaiah chapter 1 verse 16-17. तुमकां सुदुया नितळ जाया, तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा. खोटेपण तुमच्या दोळ्या मुखले पयस करा, आनी वायट करी नाका, वायट करी नाका.
बरें करूंक शिका, बरें करूंक शिका, न्याय नीत सोदा, न्याय सोदा, नीत सोदा, कश्टातेल्यांक आदार दिया, बरें करचें म्हळ्यार कश्टातेल्यांक आदार दिया, अनाथांक न्याय करून कोण दिया, अनाथ आसा तांकां न्याय करून दिया, विधवेंचो पक्ष घेवन वाद करा, विधवेचो पक्ष घेवन तांकां वाद करा, वाद करा. पण बरें आदारचे वाटो जायत्यो आसा जेजून आमकां दाखोवन दिल्या. देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक खरी साक्ष जावन आसा बरें जिवीत, बऱ्यो करण्यो. माथ्या वसवंजेला वसवर 5:16, मॅथ्यू चॅप्टर 5:16 कितें म्हणटा? मॅथ्यू 5:16 तसोच तुमचो उजवाड तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजलो, मनशा मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. बऱ्यो करण्यो पळोव. देखून देवान पळोवचें तुजें बरें मन, बरें चिंता, बरें उलोवणें, बऱ्यो करण्यो, बरी साल. देखून ह्या हातूंत चड आनी चड आमी खंय अवकाश आसा थंयसर तुजें म्हणजे आमचें बरेंपण दाखोवंक आमी फाटीं सरचें न्ही लोकांक मानवाच्या खातीर, देवाक मानवाच्या खातीर. पावल म्हणटा न्ही गलातकारां बरोबर आवस्वर 1:10, मनशां मानवां करिनाकात. हे आमची नांवां खंय पेपरार येवची, आमची नांवां खंय मागीर टीव्हीर येवची, ते नाका. ऐका तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां कितें आमी बरें करता, कितेंय आमी कोणाक कळीत नासतना देवाचें उतर सांगता न्ही, उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक, उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक पळय, दोनी हात आमच्या कुडीचो एकवटल्या तर तितून पर्यंत. आतां कोणाक मानवंक हांव सोदता? मनशांक की देवाक? मनशाक या देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकाय जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. देखून देवाक मानवाची साल न्हय मनशा मानवाचें जाल्यार वडोल भावान सांगलें न्ही की तांचे कायदे, तांचे कानुनां, तांचे रिती रिवाज, संस्कार सगळे आमी आनी आमकां मुखार दवरचे, वयर दवरचे, तांणी आमची शाबासकी आमकां शाबासकी दिजे म्हणून. देखून भावार्थ आसा म्हणटाना देवाक मानवाची साल, आनी भावार्थ तुका आसा म्हणटाना आमच्यो करण्यो देवाक मानवाच्यो करण्यो. देखून कितें वाचलें? मॅथ्यू 5:16, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो, तुमचो उजवाड. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव, आमच्या बऱ्या करण्या मुखार देवाक महिमान जातात. देखून हांवें सबारपटी तुमकां सांगिल्लें आसा, पूण शेतां वचून आमकां पूण मेळना. एक बरी करणी केल्यार तुका आनी म्हाका आमकां पूण मेळटा. कितलेय पूण शेतांक वच, कितलीं नव्याना कर, तुका आनी म्हाका आमकां पूण मेळना. बदला खंयच्याय पूण शेताक वेची गरज ना, दोंगराक वेची गरज ना, जेरुसलेमाक वेची गरज ना. तूं आशिल्ल्या कडेन तुज्या त्या परिसरांतच तूं बऱ्यो करण्यो, बरें तूं आदार, थंयसर तूं पूण जोडताय. हांवें सांगलां बरेंपण, कालतेपण, सादेपण, बोळेपण, पवित्रपण, विश्वासीपण, भाग्यवंतपण, प्रामाणीकपण. पण म्हळ्यार पूण. हे पूण जट वाट आमकां उक्ती जाल्या. देखून हें कळयलें उपरांत खंयच्याय कोणी हांव फाटल्या 31 वर्सांनी खंयच्या पूण शेताक येना, खंयच्या ही गज पळोवंक ती गज पळोवंक ना. आतां ह्या जाग चलतो म्हणटा मिरने आमी कितें करता पळया, मिरने आमी येता तेच परी एक लेवीत लेवीत म्हळ्यार मिरन्या भशेन थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. ह्या जागाची तो वाट धरून गेला. हे लेवीत आसचे कोणा सांगता? ह्या जाग सांगता वय मू आरोनाची कुळी ती लेवीची कुळी वय मू. तांकां तांचें काम केलें आल्तारीचें काम वय की न्ही, वेदीचें काम आसलें वय की न्ही. ह्या जागा सांगत आसले, ह्या जागा बरीच जाल्यात. देखून तोय पळयता आनी तो कितें करता लेवी? तोय दुसरे बगलेन चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार ताचे सरशी पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. समारियागार आनी सुदेव सांगाता मेळनातले, तुमी जाणात. आनी वो समारियागार पळया न्ही परकी मनीस, ल्हान कुळी असो, तो पळयता आनी तो कितें करता? तो सुरसुरलो. हाजी गत पळोवन, हाजी परिस्थिती पळोवन सुरसुरलो आनी लागीसन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून फस्ट एड करता तो. तांणी कितें करी येता थंयसर
आतां खंयच्याय घडये कितें जालें तक्षणा खंयच्याय आकांता वेळार खंयच्या अवघडा वेळार कितें तुवें फर्स्ट एड करी ती पयलें करीजे. ताणें कितें केलें तेल वतलें वायन वतलो आनी ताजें ताणें ते बांदले. गाय बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवरार बसयले. मागीर तशेंच तूं बरो जातलोय. आतां हांवें वखद दिलां तेल घालां काले वायन वतला तूं बरो जातलो म्हणून ना. ताका कितें करूंक जाता तें केलें ताणें आनी सडीत ताका चिकित्सा दिवचे खातीर आपल्या जानवरांचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो. सत्राक म्हळ्यार थंय खंयसर ताका चिकित्सा मेळटा थंयसर व्हरून गेलो आनी थंयसर आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें मात्र न्ही ताजें बिल्ली हाणेंच फारीक केलें. वेलो मात्र न्ही ताका भरती केलो मात एडमीट केलो मात्र न्ही ती बिल्ली ताणेंच फारीक केलें दुसऱ्या. आनी ताका कितें म्हणलो सत्राच्या मालकाक हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करचिताय आनी कितें चड खर्च जायत जाल्यार ते पाटी येताना हांवूच दिता म्हणटा. सगळो खर्च तूं कोणाचो पूत गी ह्या बापय गी ह्या मांव गी ह्या जावय गी कोणी न्ही पेलो. देखून भाव म्हयने देखून तूं तें कांतारांत बरो व्हरता तुज्या ल्हाना भावाक कितें तुवें केलें म्हाकाच तुवें आनी कितें केलें देखून निमाणें जेजू कितें म्हणटा ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातान संपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. आतां सेवा केल्ल्याक न्ही त्या कश्टान पडलेल्याक सोरांच्या हातान सांपडलेल्याक ताचो पेलो कोण म्हूण दिसता तुका. त्या जागे वो लेवीगे कोण देखून कोण कश्टांत आसात आमचीच आतां सांगचें न्ही सत्यानी उद्गारला आमचीच म्हणली आमकां वळखनात आमचीच म्हणली आमच्या खंयच्या गरजे पावनात तुमी कोणूच न्ही कांयच न्ही म्हणून हात उखलून तुमी दिल्ले आसा म्हणून सभाजन उद्गारतले आसात. तांकां पेलो कोण जाता तांचीच जातात की तांकां हेल्प केल्लो ह्या कुमक केल्ली जातात. आमचो पेलो तो म्हणून न्ही तांकां आमी खरे पेले जाता म्हळ्यार खरे भाव जाता खरी भयणी जाता खरे देवाचे वय देवान धाडलेले सेवाक जाता. देखून आज देवाच्या सेवाकांनी सगळ्या संवसारांत तसली सेवा केल्ल्या वरवीं आज जायत्यांक देवाची वळख जाल्या बाबा सेवे मारिपात. देखून म्हणटात न्ही कन्नडांत एक सांगणी आसा जनता सेवे जनार्दन सेवे म्हणून लोकांची सेवात देवाची सेवा म्हणून. त्या स्वराच्या अंतू सांपडलेल्या पेलो कोण जाता म्हणटा वो कितें म्हणालो शास्त्रान जाप दिली ताची दया केली तो ताची दया केल्ली ताच्या गरजान पावलो तो. आतां जेजू कितें म्हणटा तवल जेसून ताका सांगले वस आनी तुय तशेंच कर. आतां उतार कितें जालें जिवीत जालें. आतां उतार कितें जालें सत जालें सुफळ जालें. ह्या फुडें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या उतरांत खंयचें तरी आमकां तें सुफळ करीचे ते कार्याग्रात जायचे. देखून शब्द मनीस जाला आनी आमचे मदत जियेलो म्हणटाना जियेताना ती कृपा दिसून आयली जेजू थंय सत दिसून आयलें सगळें उठोवन दिसून आयलें आनी खंयच्या मापान तें उठोवन दिसून आयलें हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचपा 1:15-20 सांपावल आमकां सारकें दाखोवन दिता ह्या बऱ्यापणाक ह्या शेगुणाक ह्या पेल्याच्या आनी देवाच्या मोगा विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां वर्ती देख कोण जावन आसा आयका. क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कोणाक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरिजे आमी पेल्याचो मोग करीजे जाल्यार कोणाक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरिजे आमी देवाचो मोग करीजे जाल्यार कोणाक आमी देवा दोळ्या मुखार दवरिजे न्हय खंयच्या सांता सांतेनेक न्हय खंयच्या सेवाकाक कोणाक क्रिस्ताक. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे म्हळ्यार प्रतिरूप देव दिसान आपण देवाचे शेगून आमी जेजू थंय पळयता देवाच्या सारकें जेजू थंय पळयता. देखून जेजू म्हळें जाणें म्हाका पळयलें ना ताणें बापाक पळयलें ना. तो प्रतिरूप म्हळ्यार दिसचें रूप. देव दिसता की देव अदृश्य वय मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार काकुलती रुपार आत्म्या रुपार जानव्या रुपार सक्ते रुपार कुरप्या रुपार वय सता रुपार देव अदृश्य. पूण हें सकयल सदृश्य कोणा थंय दिसता कोणा थंय देवाचो हर एक गूण मोग कोणा थंय दिसता सांगा उजवाड कोणा थंय कुरपा कोणा थंय सत कोणा थंय जेजू थंय वय पळया देखून तूं
जेजूक मात्र मुखार दवरची कित्याक म्हळ्यार तो जावन संपूर्ण ऐका मुखार प्रथम जनित सर्व रचनांमध्ये ताचे थंय सर्गींची आणि पृथ्वीची दिसतात ती आणि दिसनातलेली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्वा अधिकारी आणि प्रभुत्वा देवान रचली ताचे मुखांतर आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलान त्या वस्वारी 1 वळ 2 आणि 3 कितें म्हणटा रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो म्हणून ती वळ वाच तिसरी वळ सर्व वस्तू ताचे मार्फत रचन जाल्ल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो देखून तोच आमचे काल म्हणटात मूळ आणि मस्तक भाव भयणीनो आनी कोणी न्ही जेजूच तुजे म्हणजे आमचे मूळ आणि तो आमचे मस्तक देखून फाटी वचून मुखार 17वी वळ सर्व रचना जावचे पहिले तो आसलो सर्व वस्तू ताचे मार्फत अस्तित्वांत आसा देखून तूं आनी हांव आमी अस्तित्वांत आयल्यार कोणा मार्फत आयल्या देखून आतां तुका आनी म्हाका आमकां ती संपूर्ण काय जायचे जाल्यार ती कोणा जावन येता ते बरेपण आमी जोडीचे पवित्रपण भगवंतपण सगळें कितें म्हणटात कालतेपण सादेपण बळेपण सगळें बरेपण आमी जोडीचे जाल्यार कोणा जावन ते येता तो एकलोच भाव भयणीनो सगळ्या मनशाक कोणाक ताचे सर कोणा ताचे सारको कोणी ना ताचे सारको मेळसो ना एकलोच म्हजो पातयेन येसो एकलोच म्हजो पातयेन तूं तर्कत ना ह्या सताक कोणी विरोध करूंक सादत ना तो सर्वस्व संपूर्ण मुखली वळयका तोच मस्तक तो कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे देखून पवित्र सभेचो वडील कोण हाज्या पयलें सांगला खंयची पवित्र सभा कोण जेजू पवित्र जाल्यार ती मात्र पवित्र सभा आनी ह्या पवित्र सभेचे मस्तक कोण कोणी जेजू मार्फत पवित्र जावन नंतर ताच्या एकवटांत क्रिस्ताची जावन एकवटांत नांतर ती पवित्र सभेन नात मनशान केल्यो पवित्र सभा सोडा तुमी तोच पवित्र सभा तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पहिले फळ जिवंत जाल्ल्यांचे तोच जिवंत जाल्ल्या पैकी तोच आरंभ आनी पयलो देवाचीच खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता जेजू ते मात्र आनी कोणाय ते न्ही देवाची जो आसा तो म्हळ्यार बापाची संपूर्णता साक्षात्तरण की दिसचे रितीन बिडार करना आसा की कोणा ते तरी देव इल्लो व्हरतो आनी जेजू इल्लो सकला वेगी ते विक्टरी स्टँड आसा 1 2 3 1 देव आसा 2 जेजू आसा 3 पवित्रत्मा आसा की सांगा तांचे विक्टरी स्टँड वॉटर लेवल एकच बाप पूत आनी पवित्रत्मा बापाची संपूर्णता ताजे थंय सगळी संपूर्णता बिडार करना आसची आणि त्याच्या कुर्साच्या रक्तामार्फत समाधान स्थापित करून भूमीच्या आणि अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण न्ही आता ताणें तुका आनी म्हाका कशें ताचे सवय राजी करून घेतला ताच्या कुर्साच्या मरणातावन आनी ताच्या रक्ताच्या पानवणेवरी आमकां ताणें कितें केलां ताजी करून स्विकार केला वय की न्ही जोन समजला वसवरी 1 वळ 12 जॉन चॅप्टर 1 and verse 12 पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्ता मात्र भाव भयणीनो आमी बापा सव एक वरता जेजूक स्वीकार केल्ल्या वेळार ताच्या रक्ताच्या वारवणे कुर्साच्या मरणा वरवीं आमकां ताणें ताचे सव एकवट आयला म्हणलें सत आमी मानून घेतलेल्या वरवीं आमी बापाचें भुरगीं जाता देखून आज जेजू एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान बऱ्या शेगुणांक वाट दाखोवचो बऱ्या सालीक वाट दाखोवचो बऱ्यो करण्यो आदारूंक तुका आनी म्हाका आमकां प्रेरण जाला एकलोच तो जावन आसा जेजू तुजो म्हजो आमचो सोमी तो जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाक तारोक आनी सोडवणदार देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळ्ळ्या सोडवण मेळ्ळ्या तर आनी जेजू ती खरो भावार्थ तुका म्हाका आमकां वय आसा जाला उत्पन्न जाला वय तर ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जावन बऱ्यो करण्यो आदारूंक आसात काही 1-2 करण्यो न्ही कितले आमकां अवकाश आसात त्या सर अवकाशांनी देवाच्या मोगा खातीर जेजूच्या मोगा खातीर आनी की सडीत मापान आमचें बरेंपण सगळो संवसार पळोवन दी आनी त्या वरी आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयल्लो लोक बऱ्या देवाक वळखोन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमचो